दिसतले चिंबलकर थंयसर युनिटी मॉला खातीर प्रोटेस्ट करता आयज ते तुमकां मेळपाक येवपाचे आशिल्ले तेंचें एकूच म्हणणें आसलें की 100 करोड जेन्ना सेंट्रलांतल्यान येयले तेन्ना तुमी सगळ्यान पयलीं ओगी रावले तुमी अपोज केलो जाल्यार खंय तरी येवचो नाशिल्लो. हें तशें दोनी वटेन कशें जातलें येडीक गोंयचें बरें जावं गोंयचो विकास जावं ह्या बाबतींत गोंय सरकाराक आमी मदत करपाची केली पण तो प्रोजेक्ट तो खरोखरच जर लोकांक उपयोग ना जाल्यार निश्चितपणे सरकार ताचेर विचार करता आनी म्हणून आंदोलन हें करपाचें कांय गरज ना सरकार जें कितें आहा सेन्सेबल सरकार आसा आनी म्हणूनच तर तें डिटेल हें करपाचें काम सर्वे बिर्वे सगळें चालू आसा हांव सकाळच्यान आशिल्लो म्हाका कांय कल्पना ना ते येतलें म्हणून आमकां कांय कळुना येत अमकोच टायम मेळ्ळो जाल्यार हांव रावतलो आशिल्लो. आतां ते तुमकां मेळपाक येयल्या ते तुमी वयतले आतां मेळपाक तांकां? ना हांव म्हाका आनी कार्यक्रम आसा हांव सामको 4 थंयच्यान भायर सरलो म्हाका कांय कल्पना नाशिल्ली. बट ते तुमकां मेळपाक येयल्या न्हू सर थंयची जनता तुमकां मेळपाक येयल्या तुमी कार्यक्रमाक टायम मेळ्ळी सांगतो न्ही केन्ना ते आमी केन्ना तयार आहा तांकां मेळपाक हांव अजिबात अडचण कांयच ना. आतां तुमच्या कडेन रिबंदर येयल्या आनी रावल्या तुमी आतां मेळटले तांकां आतां हांव म्हाका आनीक मातसो कार्यक्रम आसा वयर हितून श्यामा प्रसाद मुखर्जीन आयुर्वेदाचें आमच्या आयुर्वेदाचें एक संमेलन चलता त्या संमेलनाक वतलो आनी सपोज ते कार्यक्रम सोंपलो हांव घरा वतलो आसल्यार तांकां निश्चितपणे बट युनिटी मॉल नाका जाल्यार तुमी कितें करतलो? आमचें म्हणणें कांयच ना तें राज्य सरकारान ठरोवपाचें कारण अधिकार राज्य सरकाराचो आसा आनी सपोज जर खरेंच तातूंत जर पर्यावरणाच्या हितून आसा जाल्यार निश्चित करपाक कांय हरकत ना. सीएम म्हणटा कॅन्सल करपाक कांय हरकत ना. आतां 25 करोड स्पेंड केले आनी ते आतां पॉसिबल ना म्हणटा तो स्पेंड तुमी सरकार ठरयतलो ते सरकार ठरयतलो. तुम्ही एमपी न्हू लोकसभेचे तुम्ही बीन सेंट्रला कडेन उलोवप बीन करता सेंट्रला कडेन हय डेफिनेटली करतले सपोज जर ते पयलीं दोनी बाजू आयकूंक जाय न्ही आमकां दुसरे बाजूचे कितें आहा ते केन्नाच आमकां कळिना हांचो विरोध अकस्मात जें आंदोलन सुरू केलें धरणे सुरू केले नंतर तांचे बाबा म्हणणें कितें जें कितें आसा तें आमी भायल्यान आयकता तें प्रत्यक्ष मेळ्ळ्या नंतर आमकां कळटा आनी खरोखरूच तें पर्यावरणाक जर हें आसा घातक आसा तर निश्चितपणे तांकां ह्या प्रोजेक्टाक आमी सेंट्रला कडेन उलोवप करतले डेफिनेटली करतो डेफिनेटली करतो. करतले 19 ते प्रोटेस्ट करतले जाल्यार तुमी 21 तरी